40 Goan postmen have been replaced by 50 Maharashtrian postmen in Goa. They cannot read the addresses and do not deliver the letters on time since they do not know the addresses. There is a viral video of them taking the letters home. One such Maharashtrian postman is caught on camera confessing that he paid bribe of 3.5 lakh rupees to get the job. Chief Minister Pramod Sawant admitted that Maharashtrian postmen had got jobs but said he had asked for making knowledge of Konkani compulsory for the jobs henceforth. हो इशू महाराष्ट्र सर्कलच्या अंडर गोवा येता आणि तांणी 50 पोस्टमॅन अपॉइंट केल्ले आहा. 40 गोंयचे जे पोस्टमॅन आशिल्ले ज्यांची नांवां आशिल्लीं कवळेकार, खांडेपारकार, खोलकार, बांदेकार, नायक, त्रावासो, शिरोडकार हे रिप्लेस जावन धोंडे, अंबोणे, डोळे, बिळाडाळे, महुंदळे हे सगळे आयिल्ले आहा. ही सगळे लिस्ट आहा ते वचून मुख्यमंत्र्याक दोनदा साखळे मेळ्ळा रवींद्र भवनात, एकदा महालक्ष्मीचेर मेळ्ळा. आता इशू कितें आहा? इशू असो आहा की तांणी इतले वर्सां काम करून 15-20 वर्सां काम करून तांकां धप करून काडले आनी हे जे नवे आयल्या तांकां गोंयचे कांय खबर ना. तांणी एक मनशान 3.5 लाख लाच दिवन ब्रायब दिवन जॉब मेळ्ळा म्हणून तांणी स्टिंग ऑपरेशन केल्लें आहा. एक मिनिट उलयता हांव स्पीकर सर. हे हांव तांणी जे कितें केलां तें ट्वीट करता आफ्टर स्पीकिंग दीस. स्टिंग ऑपरेशन केलां ते लेटरां घरा व्हरतात, तांकां एड्रेस खबर ना खंय तो, आनी ते रस्त्यार बारांनी बसून स्कुटरीक लावन बसतात. लेटरां घरा व्हरून मेळना. ही लेटरां घरा व्हेल्लीं तांचेर स्टिंग ऑपरेशन केलां ताजो व्हिडिओ हांव आतां ट्वीट करता आनी ताचेर ते फुडें सांगतात की 3.5 लाख रुपया दिवन आमकां जॉब मेळ्ळा म्हणून. नोकरी मेळ्ळा. एक मिनिट स्पीकर सर, हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागतां की तांणी प्रधानमंत्र्याक सांगचें लज दिसची न्ही. This is the collective wisdom of the house and it is an issue for Goy and Goykards. आमचो स्वाभिमानाचो इशू की आमचे पोस्टमॅन आमी प्रोटेक्ट करूंक जाय. डबल इंजिन 40 लोक इतले प्रोटेक्ट करूंक जाय. इतले फ्रीडम फायटरा खातीर केलें. गोंयच्या पोस्टमॅना खातीर कित्याक न्ही ते कर आनी तांकां प्रोटेक्ट कर आनी तांकां परते दी. स्पीकर सर, पयलीं म्हणजे तेणी जो आरोप केला पळय न्ही तो आरोप जो आहा तो फेटाळटा. कारण तो जे म्हणटा खंयचो तुजेर म्हणटा तो कळ्ळें म्हाका 3.5 लाख दिला म्हणून व्हिडिओचेर सांगता तो आपले जॉब पयशे दिले. धाड व्हिडिओ म्हाका हांव दिता धाडटा. महाराष्ट्रातले पोस्टमॅन हांगा अपॉइंट जाले ही खरी गजाल आसा, सामान्य. कारण ते गोवा आणि महाराष्ट्र एक वन सिंगल सर्कल येता आणि कन्सिडरिंग द 10th मार्क्स लिस्ट पळोवन ते ताका डायरेक्टली अपॉइंट करता. थंयसरले 60% पडलेले भुरगे सुद्दां पोस्टमॅन जावंक येता. आमचे भुरगे 30-35 आणि 40% पडलेले भुरगे मॅक्झिमम वचूं शकता. हे जे भुरगे आसले ते पयलींच्यान 10 ते 15 वर्सां थंयसर काम करताले. जेन्ना आयले एप्लाय पळय थोड्यांनी एप्लाय केले, थोड्यांनी करूंक नासले. बट कन्सिडरिंग द 10th मार्क लिस्ट ते सिलेक्ट जावंक ना. हांवें आतां स्पीकर सर ऑलरेडी आतां सांगता म्हणून न्ही फाटले हांव 6 म्हयने फॉलोअप करता. व्हेरी गुड. ऑलरेडी तांकां बरयलें. तांच्यांनी सांगलें की तुमकां फक्त मराठी ही भाशा असल्या कारणान आमी मराठीच्या सब्जेक्ट आनी 10thचे मार्क हे कन्सिडर करता. हांवें ताका सांगलें जरी मराठी आमचो पेपर आसलो फुडलें नाका हे करता आमी सांगला की सुनिलांची आयकुची मराठी कोंकणी जाय. तांच्यांनी सांगलें आमी कोंकणी जेका उलोवपाक एड्रेस मेळना. एक मिनिट कोंकणी जेका उलोवपाक येता तेकाच पोस्टमॅन हो गोंयांत घाल म्हणटा उपरांत तेंच्यांनी कोंकणी तुमी जर ज्यांच्यांनी मराठी पेपर घेतला मागीर ताका कोंकणी कशी कळटली. मागीर ती सर्टिफिकेट दिवपाक आमी कोंकणी अकादमीच्या वतीन आतां इश्यू केल्या. आमी कोंकणी अकादमीच्या वतीन म्हाका बरोवपाक आनी वाचपाक कोंकणी येता ह्यो सर्टिफिकेटी दिवपाक लागल्या. तो फक्त तेंचो GR येवपाचो उरला. तो गव्हर्मेंट रिकॉग्निशन एक गॅजेट येयलो तेंचो. मागीर पोस्टमॅन जितके गोंयांत आतां भरती जाता तेंच्यांनी जरी म्हणजे 10वी पर्यंत मराठी घेतलेले सुद्दां असले आसत बट तेका फक्त जेका कोंकणी बरोवंक वाचूंक येता तेकाच गोंयांत पोस्टमॅन म्हणून. हांचे कितें हे 40चे कितें त्या 40चे हांव पळयता. तांकां घे मरे पळय. आमी हांव प्रोस्पेक्टीव उलयना, हांव उलयता रेट्रोस्पेक्टीव. जे ज्यांचेर अन्याय जाला जे आमचे पोस्टमॅन आशिल्ले तांचे जे रस्त्यार पडटा तांकां कितें तरी कर. Like, subscribe and get notified.